आज मुखेलमंत्र्यान जो स्टेटमेंट काढला की विजयाचो तो इगो म्हणून आणि हांव भाऊसाहेब बांदोडकराचे द्वेष करता म्हणून हे म्हजे इगोचो इशू ना हो इशू हा मुख्यमंत्र्याचो इगोचो। मुख्यमंत्र्याक आपल्या एक इगो बुस्टर जाता जेन्ना कोण तरी ताका भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कंपेर करता। पयलें म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान ताजे मंत्री बाब सुदीन ढवळीकरान जो स्टेटमेंट काढला तो सारको विचार करून घेवंक जाय। सुदीन बाबान ताका कितें सांगला की खंयच्याच मुखेलमंत्र्यान आपल्याक भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कंपेरिजन करचें न्ही म्हणून। म्हळ्यार म्हाका दिसता हाजेर मुखेलमंत्र्याक आनीक बाब वेंझीक उत्तर मेळ्ळें। दोगांयनी सुदिना कडच्यान इतिहास मातसो शिकचो, कित्याक भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणटा तो कोण तो। भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या देशांतलें पयलें डेमोक्रेटीक रिव्होल्यूशन म्हणटा तें केलें। कितें करून बहुजन समाजाचे कूळ मुणकार जे आशिल्ले तांकां कसेलतेची जमीन म्हणून तांकां जमीन तांचो मालकी हक्क दिलो। हें आमच्या देशांत पयलें डेमोक्रेटीक रिव्होल्यूशन म्हणटात, विच इज अ पीसफूल डेमोक्रेटीक रिव्होल्यूशन इनवॉल्विंग लँड रिफॉर्म्स। हें ताणें केलें। हे मुखेलमंत्र्यान कितें केलें? हे मुखेलमंत्र्यान भायले एग्रीकल्चरिस्ट जे कृषी कार्ड घेवन येता तांकां गोंयांत जमनी घेवंक दिल्यो एक नवो कायदो हाडून, आनी लोकांच्या कानान कितें घालें की एग्रीकल्चर लँड नॉट फॉर सेल म्हणून। पूण भायलो मनीस कृषी कार्ड घेता येता आनी गोंयची जमनी घेता, ताका इन्स्टिट्यूशनलायज केलें। सो हांव जें सत्य उलयता पळय तें तांकां दुखतालें आनी तांकां दुखतालेंच हें। सो म्हाका हांव क्लियर सांगूंक सोदतां, भाऊसाहेब बांदोडकराचो हांव खूब आदर करतां, पूण हांव फुडलें तुमकां सांगूंक सोदतां की हांव ह्या फॅमिलींतल्यान एक येता जे ओपिनियन पोला खातीर झगडले, जे आमची गोंयची अस्मिताय म्हणटा कितें ती आमकां खबर आहा। सुदीन ढवळीकराक ती कितली खबर आहा ती म्हाका खबर ना। हांव जाणा की म्हजे जे पूर्वज आशिल्ले आनी जे म्हाड्डोळान म्हळ्यार प्रियोळ मतदारसंघान जे घर आशिल्लें ते घरांतल्यान ओपिनियन पोला खातीर झूज मांडलें आनी अस्मिताये खातीर एक फायट केली। सुदीन ढवळीकरान कितलें केलें तें हांव नकळो, तें ताणें सोदचें आनी इतिहास चॅक करचो, आनी म्हाका इतिहास शिकोवचो न्ही कोणें। हांव बांदोडकराचोय भाऊसाहेब बांदोडकराचोय आदर करतां, सुदीन ढवळीकराचोय आदर करतां, आनी सुदीन ढवळीकर आमचे बरोबर कलीग आशिल्लो मंत्री म्हणून आनी म्हजें रिलेशनूय ताजे कडेन बरें आहा। सो हें म्हजे इगोचो कांय इश्यू ना। आय एम ओन्ली सेटिंग द हिस्ट्री स्ट्रेट। आनी एक हो सरकार अस्मितायेचे विरुद्ध आहा। हो सरकार ओपिनियन पोल डे ऑब्जर्व करना, ओपिनियन पोला खातीर जे लोक झगडले तांकां रिकॉग्नायज करना। फक्त दोतोर जॅक सिकेरूच न्ही, उरिल्ले जे कोण आहा रवींद्र केळेकर आसूं, उदय भेंब्रो आसूं, उल्हास बुयांव आसूं, शंकर भांडारी आसूं, नरशिंव नायक आसूं, कितले जाण आसूं तांकां रिकॉग्नायज हो सरकार करना। आनी हो सरकार आज आसा कित्याक आमी अस्मिताये खातीर झगडले, नाजाल्यार आमी एक डिस्ट्रिक्ट आसपाचें आनी हे सरपंच आसपाचे। आनी जो मुखेलमंत्री आपलो व्हडलो इगोचे उलयता हो पोस्टल बॅलटाचेर जिखिल्लो मुखेलमंत्री, आनी आमकां इतिहास शिकोवचो न्ही आनी आमकां इगोची खबऱ्यो सांगच्यो न्ही। जे केन्ना सत्य उलयतात तेन्ना ते दुखता, ताका आर्ग्युमेंट करचो आनी आपले पॉयंट सेट करचे। आनी ओपोजिशनान जे कोण आहा तांणी आनी एक तकलेन दवरचें, एक मर्यादा आसता। रुलींग पार्टीक प्रेज करतना तांकां कितले मेरेन आमच्यान प्रेज करूं येता आनी कितले मेरेन आमी जर प्रेज केले जाल्यार आमी कितले रेलेवंट राजकारणान उरता हेंय तकलेन दवरूंक जाय। आमी जर ओपोजिशनान आसून मुखेलमंत्र्याचे जय जयकार करपाक लागले जाल्यार ओपोजिशनान कित्याक आसा हो प्रश्न पडटलो गोंयचे जनतेक। आनी गोंयची जनता म्हणटा ती सुसंस्कृत म्हणल्यार हुशार, आनी बाणावलेचे लोक चड हुशार, कित्याक तांणी खरोच फायट मारून 10,000 परस वयर लीड दिवन गोंय राखिल्लें। सो म्हाका पूर्ण खात्री आहा की गोंयचे जनतेकूय कितें चल्लां तें खबर आहा, आनी बाणावलेच्या लोकांकूय खबर आहा, सुदिनाकूय खबर आहा, आनी मुखेलमंत्र्याकूय खबर आहा। आनी हातूंत हो म्हजो इशूचो कांय इगोचो इशू नाच।